सोनसोडो कोयर प्रकल्पांतले इनर्ट वेस्ट मटेरियलाचेर प्रक्रिया करचे पयलींच तो जिल्लो न्यायालय आनी शेटये स्टील्स हांचे मदल्या डंपिंग स्थळा लागसार उडयतात हाचो निशेध म्हूण शॅडो कावन्सिलाच्या वांगड्यांनी सोमारा मौन आंदोलन केलें. सोनसोड्याच्या कोयरावेल्या प्रक्रिये विशीं उच्च न्यायालयान जे आदेश दिल्ले आसात त्या आदेशांचें उल्लंघन जाता असो आरोप शॅडो कावन्सिलाचो सावियो कुतिनो हाणें केला. हे इनर्ट वेस्ट जिल्लो न्यायालय आनी शेटये स्टील्स हांचे मदल्या मैदानाचेर टारपोलीन घालिनासतना तशेंच उडयतात. ताका लागून भुंयगत उदकाचें प्रदुशण जाता असोय आरोप सावियो कुतिनो हाणें केला. मुखार हाडपाक सोदता की हायकोर्टाचे जे डायरेक्शन आहा ते कशे भाशेन मिसयूज, मॅनिपुलेट आनी मिसरिप्रेझेंट करून असली कारस्थान करतात. फायनली पयशे मोडपा आसा ते पब्लीक एक्सचेकराचे ते खर्च जाताच, पूण ताजो परिणाम थंय बरें जाल्ल्या सुवातेर आनीकूय वायट करतात. आतां आमी अंडरस्टँड जाता, थंय पोल्युशन जाता, सगळें जाता, एक हॅजर्ड आसता संवसारार, but solution doesn't mean that you remove a pollution from one place and put it up in some other place. हाजो अर्थ खंयच जायना. सो हे आमी नदरे मुखार हाडपाक सोदता हायकोर्टाक, हे मॉनिटर करचें म्हण आनी हेजें टेस्टिंग पयलीं सद्या जाय आमकां. हे जे इनर्ट मटेरियल म्हणटा ते जावं आरडीएफ म्हणटा ते, हाजें टेस्टिंग जावपा जाय, most important, before disposing it anywhere. दुसरें म्हणल्यार तुमकां याद आसतली, 18 वर्स पयलीं हेच भाशेन गार्बेज एसजीपीडी मार्केटा मुखार ग्रावंडार घातिल्ली आनी ते आज पासून त्रास जाता ते गार्बेजी खातीर. आनी कसो त्रास जाता म्हणलें जाल्यार, जाय जाल्यार वेरीफाय करपाक जाय एसजीपीडी कडेन. तांचो जो प्लॅन आशिल्लो for development of SGPDA ground, तो आज पासून कित्याक स्टार्ट जायना? 3 वर्सां जालीं टेंडर जावन. कित्याक तांकां एक फर्म सॉयल मेळना? They have to redesign the foundation आनी ते रिडिझायन करपाक आनी कितलेशे कोटी वयतात. सो हेच कारस्थान हांगाय जातलें, कित्याक हांगाय बी मिक्स्ड वेस्ट आसा. आतां वयल्यान हार्डली 20 20 सेंटीमिटरां सुमार माती घायिल्ली आसा आनी लिपोवन दवरला, पूण सकयल सगळी गार्बेज आसा, मिक्स्ड गार्बेज. दुसरें, आरडीएफाचो तुमी संवसारार गेल्ले गेले जाल्यार पळयल्ले आसतले, दोंगर जाल्ले आसा, न्यू दोंगर तयार जाल्ले आसा, आरडीएफ मटेरियल म्हणटा ते. ते आरडीएफ पळयलें जाल्यार आरडीएफ म्हणपा सारकें लायकीच ना, कित्याक आरडीएफ म्हणटा it is combustible material जें सिमेंट फॅक्टरी वचपाचें आनी तसलें सॉयल हें सिमेंट फॅक्टरी कोण घेतलें अशें म्हण म्हाका खंयच दिसना. सो ताजेंय टेस्टिंग जावं.